आयज हांव हो व्हिडिओ करपा आयलां असली मनशां पासत जो गांवां एकलो न्हू म्हणून आसोता. लोकांगे पाड घालपाचो हरामी एक नंबर. तेगे हरामीपण तेगे रोखतां गळटा. बरपण तेको केन्ना जायना. लोकांचे पाड घालपा नंबर 1. तो कोणा हुस्तार उरता तो खबर ना, पूण तो इस्कून लोकांची वाट लायता न्हू की लोक तेजे फायट बॅक करपा शकनाय. पूण तेको न्हू गट्स नाय आपल्याक हुस्तार उडपा. फकत दुसऱ्याक हुस्तार उडपा जाता. गांवां न्हू जेन्ना एक मनीस पोरना जाता त्या मनशा पासत लोक मागणी करताय तो बेगीनू बरो जाल्यार पुरो, देवान तेगे भलायकी पोत्तून बेगीनू दिल्या पुरो म्हणून. पूण हो हरामी मनीस न्हू त्या मनशां सांगता तूं मरपा आहा न्ही रे, काशां वाडून पयलीं दवर आनी काशां चोयन चोयन मर म्हणून. असली हरामी मनशांक न्हू माती आनी काशां येना. तुगे मांस न्हू सोगलें गिदांनी हायल्या पुरो. तुगे नशिबा माती ना बाबा. तूं तेस कोन्न लोकां सोतायता न्ही तुगे नशिबा माती ना. इधर तुका दोरयां मारपाचो आनी थिंग माणग्यां खावपा दिवपाचो, नाल्यार एशे रस्त्यार उडोवपाचो आनी गिदां खावपा दिवपाचो. तुगे कुडीक सुसेग आसपाना. तुका ते चचायन हातोले न्हू तेन्ना तुगे ओतम्या शांती मेळत. तेज पयलीं तुका होणां केशी शांती मेळपाना. आनी तूं चुकोन पासून कोणाचे होणां सायडी पडलो न्हू ते तुका चचायन हातोले नाचय तूं. तेच बेटर तूं होणांनी वचनाका. तूं भायरूच राव आनी कुसोन मर. आतां तूं इमॅजीन कर हांव एकलें तुका इतली शिराप सोड जाल्यार उरलो गांवचो लोक तुका शिराप सोड तुजें कितें जाता तें. देंवचारा पासून 100 पाट चिंतूं पडटलें तुका इफेन्ना व्हरपाचो ओ ना तो. कित्याक म्हाका दिसता देंवचारान पासून इतली पातकां केलो ना आसतली आनी इतली शिराप हायलें ना आसतलें जितली तुवें हायलें. आतां तो भितरलो तेण तुका इफेन्ना वयलो जाल्यार तुका लिडर करूं पडत म्हणून इफेन्नाचो. आनी तुमगे गांवांत असलो कोण मनीस आहा जाल्यार हो व्हिडिओ तेका धाडाय आनी चोयाय सुदोता जाल्यार. आतां सुदरना जाल्यार आमच्यान कितें करूं जाता, आमच्यान कांय करूं जायना. देवाको जाता पूण ते खूंय देवा भिताय आनी पाडे देंवचार तेंका भिताय. आमगे पिळगे पयलीं दुसरी पिळगी आसलोली तिंगाय बीन येसले मनीस आसले हरामी. ते एवरी पिळगे ते एक मनीस रिपीट जाता. गांवां एक मनीस उपजता तो एक पिळगे फाटल्यान. उडगास धरपा असलेय मनीस आसताय म्हणून. पूण ते कांय बरपण कोन्न वचनाय. नांव दवरताय फकत पाड मनीस म्हणून. पाड. ते पाड जाताय तेगे फामीलूय फाटलें. ही पाडे फामील. पाडे फामील. बोर फामील म्हणपाना. तुजो पाय पाड आसलो म्हणटरी तुयी पाडूच कित्याक तुको जालना तुज्या पायक ओ तुज्या मायक सांबाळपा. सो तुकाय खबर ना तुगे मायक आनी पायक करेक्ट करपाकू ती कितें रॉंग कोत्ताय वो कितें वायट कोत्ताय म्हणून दुसऱ्या लोकांकू सगळीं भेळशेलोलीं कितें तुमी. एकलो तरी बरो आसपा जाय न्हू फामिलींकू जो सगळ्यांक सांगपा ना गे आमी कितें कोताय तें रॉंग, ना रे पाय आमी कितें कोताय तें रॉंग अशें म्हणून सांगपा एकलोय तरी मनीस आसपा जाय. तुम तर नाय जाल्यार तुमी पाडेलीं मनशां सगळीं आनी कुसोन मरतलीं. बरपण घेवन एकलोय मरपाना आनी तुमकां 10 दोळ्यान पासून चोवपाना. आपल्यागे हाशा भावा आपल्यागे हाशा भयणी पासून तूं वळखनाय. सो तुका तर नाका हे पाडे फामिली नांव फुडें व्हरपा न्हू तुज्या पायक ओ मायक सोजमाय आनी सांग तेंकां सुदराय म्हणून. सो तुम जाणाय हुंयचे मनशां हुंयचे लोकां व्हिडिओ धाडपा जाय तो. Please share, do like and subscribe to my YouTube channel and my Instagram and my Facebook. Full video tumka मेळटलो on my YouTube channel. Please like and share and follow. Thank you so much. God bless you.